बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्रात्म्याचे नावे आमेन. कीर्तन 25 वाक्य 4 आणि 5. तुझो वाटो म्हाका वळखोंक दी सर्वेस्परा, तुझे मार्ग म्हाका दाखय. तुझ्या सताच्या मार्गान म्हाका चलोवन व्हर, म्हाका शिकय. कित्याक तूं म्हजो देव, तुमचो म्हजो तारक. सर्वेस्परान आमच्या जिविताच्या पयणार ताची वाट आमकां दाखोवन आमी त्या वाटेन समकोंक उलो दिला. आज परत ती वाट सडीत मापान समजून घेवच्याक सोमया लागीं उलोवंक आनी आमची बगणां उचारूंक आमी आयल्या. तर व्हडा मोगान आनी मानान आमच्या सोमयाक आमचे मदें आमी स्वागत करया. गावन गीत दैवी गायना बुकांतावन गीत संको 810, पान संको 25. स्वादीक जेजू नमान तुका. स्वादीक जेजू नमान तुका. दुर्लभ जेसू वंदन तुका. स्वादीक जेसू नमान तुका. दुर्लभ जेसू वंदन तुका. उंडिया रूपार लिपोनवलाय, सक्रामेंतांत राखून आसाय. उंडिया रूपार लिपोन रावलाय, सक्रामेंतांत राखून आसाय. स्वादीक जेसू नमान तुका. दुर्लभ जेसू वंदन तुका. स्वादीक जेसू नमान तुका. दुर्लभ जेसू वंदन तुका. जिणिये पैनार सांगा दिताय, कष्टान वारांत सांबाळून व्हरताय. जिणिये पैनार सांगा दिताय, कष्टान वारांत सांबाळून व्हरताय. स्वादीक जेसू नमान तुका. दुर्लभ जेसू वंदन तुका. स्वादीक जेसू नमान तुका. दुर्लभ जेसू वंदन तुका. अंकारांत तूं दिवो जाताय, अज्ञान्यांक तूं जाणवाय दिताय. अंकारांत तूं दिवो जाताय, अज्ञान्यांक तूं जाणवाय दिताय. स्वादीक जेसू नमान तुका. दुर्लभ जेसू वंदन तुका. स्वादीक जेसू नमान तुका. दुर्लभ जेसू वंदन तुका. उंडिया रूपार लिपोन रावलाय, सक्रामेंतांत राखून आसाय. उंडिया रूपार लिपोन रावलाय, सक्रामेंतांत राखून आसाय. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया,
Hallelujah, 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 स्वदीक जिसू नमान तुका, दुलोब जिसू वंदन तुका. हुंड्या रुपार हजर जावन आमची जिणी तूं पवित्र करताय. आमच्या जिविताची वाट तूं सोबयताय. जिवीत म्हणल्यार सागोरांत आमी आमचें पैण मुंदरून व्हरता आसतना तूं आमचे संगी आसाय. आमकां धैर्य दिताय, बोळ दिताय, सकत दिताय. निरंतरी तुजी स्तुती गावन तुका होगळसून तुका आराधन करून म्हजो दीस, म्हजें हर एक काम सुरवात करूंक तूं म्हाका आदार दिताय. आज परत एक पावटी तुजें आराधन करून तुजे तावन म्हज्या आयच्या दिसाक बोळ आनी सकत जोडूंक तुवें म्हाका फावो केलाय. विशेष रितीन ह्या सर्व संगती मारिफात तुजो सांगात म्हाका फावो करता आसतना, हर एक रितीन तुजो आदार दिता आसतना म्हजी जिणी संतोशाची जाल्या सोमिया. तुजी दया, तुजी काकुळट सदां म्हजेर आसून म्हज्या उणेपणांत अस्कत कायंत सर्व रितींनी जिणे परिवर्तन करूंक तुवें अवकाश दिल्याय आनी त्या मारिफात सोडवून तुवें लाभयल्याय. मोगळा बापा, आमच्या भावार्थी जिविता मुखांतर आमी तुजी कृपा जोडूंक पावल्या. तुज्या त्या दैवीक सक्तीन आमच्या जिणयेच्या हर एका संगतींनी जिणी आमची बळादीक करूंक शकल्या. आज तें सगळें नियाळन तुका आमी अर्गां दिता सोमिया. स्नानदातार जुवांच्या जल्मा विशीं आयच्या देवस्तुतेच्या वांजलांत नियाळूंक तूं आमकां उलो दिता आसतना सर्व रितींनी धैर्यान आनी देवा बापाचेर विश्वास दवरन जियेल्लें जिवीत आमी नियाळता सोमिया. जुवांव म्हणलें तें नांव एलिझाबेथ आनी जाकारी आपल्या भुरग्याक दिता आसतना तुवें तांच्या मती काळजांत उगडापें केल्लें की तूं तांचेर दया दाखोवन आसाय. तूं तांचेर बेसांव वतून आसाय. तूं तुजी कृपा तांकां पाठोवन आसाय. तांच्या कश्टाक आनी तांच्या नाली सायेच्या आनी भुरग्यांचे देणे नातल्ल्या त्या कुटुंबा जिवितांत ती काकुळट तुवें दाखयली, कृपा तुवें पाठयली. मोगळा सोमिया स्नानदातार जुवांचें जिविती त्याच प्रमाणे चमकालें. आपणाक जेजूच्या की पयलें येवंक अवकाश दिला म्हण तो व्हडपणान बरोवंक ना सोमिया. बगार तुज्या जिविता मुखार, तुज्या मिसावा मुखार, तुज्या दैवीक सक्ते मुखार आपले माथें बागोयता, खलतेपणान भरता आनी सर्व रितींनी ताची शिकवण आयकूंक आयिल्ल्या लोकांक
जिनी परिवर्तनाचे मेट तेंकोंक अवकाश दिता. वयसोमी आज ताच्या जल्माचो संतोष जाकारी आनी एलिझाबेथीन कसो संभ्रमलो, तशेंच म्हज्याय जिविताचें देणें नियाळण तें संभ्रमून जशें जुआवन तुका परगट केलो तशें हांवें म्हज्या जिवितान परगट करचें प्रयत्न केला. ती करपा आशिर्वादां तुजे तावन ती करच्याक म्हाका लाभल्यांत. आज परत जुआंच्या मिसांवा मारिफात पातकी जिणेक पाठ करून बरी खबर सतमानोक उलो दिल्ल्या त्या गणिताचो नियाळ करता आसतना जिणी परिवर्तनाक वेंग मारिल्ल्या हर एका लोकांक तुवें दया दाखयल्ली हांवें नियाळता. आनी तांच्या जिवितांत देवा बापान तुका स्विकार करूंक अवकाश करून दिल्लें गणित आमी उडासाक हाडटा. मुगाळा सुमी आज स्नानीक जुआंच्या जल्मा गणिताच्या नियाळा मारिफात परत म्हज्या जिविता पयनार दाखयलेली दया आनी खाकोळतांव नियाळता. विशेष रितीन तुका वेंगून रावलेल्या वेळार तुवें आमकां तुज्या बेसांवांनी बरयल्लो अनुभव जाला. तुजे अती मोगाचे जावन आमकां तुवें विंचलाय आसता. हर एका रितीन म्हज्या भावार्थी जिवितांत तुजें नांव परगट करूंक हांवें प्रयत्न केला. पवित्र सभेच्या शिकवणे मारिफात पवित्र पुस्तकांत तुवें दिल्लें उतर नियाळचे मारिफात आमच्या जिणेंत सदा नितीन सलची जिणी, भावार्थाक विंगल्ली जिणी आनी तुका परगटची जिणी जियोंक तुवें आमकां जायते अवकाश दिल्याय. जिणी आमची फळादीक आनी कुरपेवंत केल्याय तुज्या मोगान आमकां वेंगलाय. तुका जावर गाणी होगळा पारादान आनी स्तुती सुमया. आज ह्या आराधनाच्या वेळार तुज्या नांवाची स्तुती हांव गाता. तुज्या नांवान म्हजे जिणये पयन सलीस जाला, बेसांवांनी नेटोवन सुगम जाला, भावार्थान बळादीक जाला. देखून मोगाळ भावना आनी भयणीनो, सुमयेचें नांव आमी गावया, सुमयाची स्तुती करया म्हणल्यार गितांद्वारी देवाक आमी अर्गां दिवया. दैवी गायना बुकांत हांव गीत संको B38 पेज 54. सौम्याचे नाव आम्ही गावया, सौम्याची स्तुती करया. सौम्याच्या नावाक महिमा देवन स्तुती ताची करया, स्तुती ताची करया. सौम्याचे नाव आम्ही गावया, सौम्याची स्तुती करया. सौम्याच्या नावाक महिमा देवन स्तुती ताची करया, स्तुती ताची करया. कितले बरे नाव ताचे, सुमियाचे नाव
सगळो लोक गाजता ताका सगळ्या गावान गांव संसारार ताचे नांव सदां सदैव जावं रसला म्हाका वाखणूंक देखून गायता हांव कितलें बरें नांव ताचे सोमियाचें नांव सगळो लोक गाजता ताका सगळ्या गावान गांव संसारांत ताचे नांव सदां सदैव जावं रसला म्हाका वाखणूंक देखून गायता हांव सोम्याचें नांव आमी गावया सोम्याची स्तुती करया सोम्याच्या नावाक महिमा दिवन स्तुती ताची करया स्तुती ताची करया सोमेस्तांक बरें केल्लें सोमियाचें नांव पिडेस्तांक गूण केल्लें वर्तें ताचें नांव मेलेल्यांक जीवन केल्लें पवित्राचें नांव सांडून गेल्ल्यांक पाटी हाडून जिवीत दिल्लें नांव सोमेस्तांक बरें केल्लें सोमियाचें नांव पिडेस्तांक गूण केल्लें वर्तें ताचें नांव मेलेल्यांक जीवत केल्लें पवित्राचें नांव सांडून गेल्ल्यांक पाटी हाडून जिवीत दिल्लें नांव सोम्याचें नांव आमी गावया सोम्याची स्तुती करया सोम्याच्या नावाक महिमा देवन स्तुती ताची करया स्तुती ताची करया स्तुती ताची करया हालेलुया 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 San Paulon Romagarang baraillen pătre अध्याय 13 वाक्य 14 सोमिया जेजूकच तुमचे झुजा कवच कशें नेसा म्हूण सांग पावलो ह्या उतरा मारिफांत क्रिस्ती जिवितांत क्रिस्ताच्या सर्वशे गुणांनी बरोवंक आमकां उलो दिता मोगळा सोमिया ह्या म्हज्या क्रिस्ती जिवितांत तुज्या सर्वशे गुणांनी बरोवन आसलेल्या जिणयेक आमचें झुजा कवच जावन न्हेसोंक सांपावला पोवणें दिता आसतना विशेष रितीन स्नान दातार जुवांव कशें तुका आपलें झुजा कवच जावन न्हेसोन धैर्यान जिणी परिवर्तनाक उलो दिवंक पावलो मात्र न्हय सताच्या मार्गान चलतना हर एक रितीन तुज्या नांवाक साक्ष ताणें दिली सताच्या वाटेन चमकतना जें कितें मुखेल्यांच्या जिणयेंत आडवेता साद्या लोकांच्या जिणयेंत आडवेता तें आनी देख दिवच्याक सारकें ना ते सगळ्यो संगती ताणें काडून उडोवंक उलो दिलो देखीवंत जिणयेक बावटनाक साक्ष दिवच्या जिणयेक वेंग मारूंक ताणें आपोवणें दिलें हर एका लोकाची काळजां तुज्या मोगान पेटोवन रावोंक ताणें उलो दिलो पदकाचे मेळेपण अस्कत काय उणेपणाच्यो संगती संवसारी संगतींक लबदल्ली जिणी जर आसा ती तुका भेटोवंक सकना म्हणलें ताणें ताच्या जिविताच्या चाली मुखांत दाखोवन दिलें मोगळा सुमी आज तेच दिशेन आमची जिणी आमी पळयता जशें जाकरी आनी एलिझाबेथ विशेष दया आपणावंक सकली आनी त्या दयेन जुवांक जल्मा हाडलो आनी ताचे मारिफांत तुकाच
परगट करूंक देवा बापान नमियारले. वय सुमी आज म्हज्या वडिलांनी मालगड्या संगात मेळोवन म्हाका दिल्लें नांव हांव नियाळटां. म्हाका आपणावंक दिल्लो भावार्थ हांव नियाळटां. म्हाका दिल्ल्या त्या नांवाक एक अर्थ आसा सुमिया. क्रिस्तांवपणाचो शेलो पांघरून त्या नांवाक तुज्या नांवान मान आनी महिमा दिल्या. तुका परगट करचें मीस हांव म्हाका दिलां. तुजी जिणये चाल म्हज्या जिविताक सरी करन ही म्हजें जिणये पयन मुखार सून व्हरूंक म्हाका तुवें उलो दिलाय. जुआंव बाप्तिस्त आपल्या जिणयेंत खंयच्याच रितीन देवा बापान येवजिल्लें मिसांव करूंक सोडदोड करूंक शकलो ना वा ताणें तें प्रयत्न केले ना. बगार देवा बापान दिल्ल्या मिसावाक विश्वासी रावलो. जशें तुवें विश्वासीपणी विधेयपणान बापाक खाल जावन ताची खुशी पाळली, संपूर्ण रितीन तुजें जिवीत ताच्या योजनाक समर्पिलें. तशेंच क्रिस्ती भावार्थान म्हाका दिल्लें जिवीत हांव नियाळन हे म्हजें जिणये पयन मुंदरून व्हरतना म्हाका तूं रक्षक जावन म्हज्या जिवितांत येताय म्हणलें हांव वळखून घेतां. जुआवन आपणाची शिकोवण आयकूंक येतल्या लोकांक तूं तांचो रक्षक म्हूण तुजे थंय बोट दाखोवन तुजो पाटलाव करूंक उलो दिलो. आपणाची तालेंतां ताणें उखलून दवरूंक नात बगार तुका केंद्रीत करून लोकांच्या काळजांनी तुजें जिवीत कंसयलें. मोगाळ्या सुमी आज त्याच रितीन म्हजें भावार्थी जिवीत समकत आसतना म्हजी तालेंतां म्हज्या जिविताच्यो सगळ्यो अभिवृद्धी आनी हांवें केल्लीं कामां उखल धरिनासतना तुजे थंय केंद्रीत जाल्ली जिणी जियोंक म्हाका कृपा दी. म्हजी जिणी तुज्या नांवान प्रेरीत कर. मोगाळ भावनो आनी भयणीनो, आमच्या जिविताचें समर्पण आमी करया. विशेष रितीन सुमयाचो आदार मागया आनी गावया गीत मनशा कुळाचो रक्षक जेजू तुका आपयत आसा. दैवी गायना बुकांत हांव गीत संको E38 पेज 130. मनशा कुळाचो रक्षक जेसू तुका आपयत आसा. तुका आपयत आसा. मनशा कुळाचो रक्षक जेसू तुका आपयत आसा. तुका आपयत आसा. कष्टांनी नश्टांक सांपडल्यानो मतीची ईसा भक्तेल्यानो. कष्टांनी नश्टांक सांपडल्यानो मतीची ईसा भक्तेल्यानो. शांतीच्या बंदराक आपल्या गोपांत
तुमका तो आपय तसा शांतीच्या बंदराक आपल्या गोपांत तुमका तो आपय तसा मनुष्या कुळासो रक्षक जेजू तुका आपय तसा तुका आपय तसा पत्कांच्या कणकांत बुडोनासच्यांक बरवस सांडून रडून बसच्यांक पत्काच्या कणकांत बुडोनासच्यांक बरवस सांडून रडून बसच्यांक विश्वास फांकून रक्षण दिवच्याक तुमका तो आपय तसा विश्वास फांकून रक्षण दिवच्याक तुमका तो आपय तसा मनुष्या कुळासो रक्षक जेसू तुका आपय तसा तुका आपय तसा तुका आपय तसा तुका आपय तसा आमच्यो गरजो आनी ते सावां ह्या वखदां सक्रामेंतल्या जेजू मुखार आमी दवरया जल्मा दीस आचरसून आज देवाक अर्घां दितात हेन्सी डायस अबुधाबी तावन 32 वर्सांचो जल्माचो वार्षिकोत्सव आचरसिता राहुल डिसोजा मुंबई तावन जल्मा दिसा बाबतीन देवाक अर्घां दिता विना पिरेरा थाणे वेस्ट तावन लिडिया मोंतेरो जेप्पू तावन विना पिरेरा थाणे वेस्ट तावन ह्या आमच्या भावा भयणीक आमी जल्मा दिसाचे शुभाशय पाठयता देवाचे विंसणार आशिर्वादा तांचेर मागता तशेंच काजराचो वार्षिकोत्सव आज आचरसून धनिया देवाक अर्घां दिता क्लेमेंट डिसोजा आनी मेटिल्डा मास्करेनस बारकोर तावन तशेंच आपल्या जिवितांत जोडलेल्या सर्व आशिर्वादां पासत आमची भाव भयणी देवाक अर्घां दितात दैवीक आकुळतीच्या आनी मोरयेच्या कातावीन काळजाच्या मानाक देवाक अर्घां दिता शांती नोरोन्ना आनी कुटुंब देवाक अर्घां दिता राजेश पिंटो बचपे तावन वसंत आनी मरिटा फेर्नांडीस आनी कुटुंब बेंगलोर तावन बाळोक जेजूच्या मानाक देवाक अर्घां दिता रोशेल अमुंजे तावन जिवितांत जोडलेल्या सर्व बेसावां पासत आनी बऱ्या भलायके पासत देवाक अर्घां दिता रॉनेट कुवेट तावन आपल्या जल्मा दिसा बाबतीन देवाक अर्घां दिता विना पिरेरा थाणे वेस्ट तावन जिवितांत देवाचो आदार गरज आसा ताचो संगात आमकां बळवंत करता म्हणल्या इराद्यान आपली गरजो सक्रामेंतांतल्या जेजू मुखार दवरतात प्रत्येक रितीन आपल्या वैयक्तीक इराद्यां पासत मागता अश्विन आनी कुटुंब कॅनडा तावन बऱ्या भलायके पासत मागता आयुश डिसोजा वर्काडी तावन आपले प्रोजेक्ट कंप्लीट जावचे खातीर आनी यशस्वी जावचे खातीर देवाचो आदार मागता प्रिमा ज्योती बेन्नीस बेलतांगडी तावन बऱ्या भलायके पासत मागता राजेश पिंटो बचपे तावन जिवीत ह्या संवसारान देवान दिल्लें संभ्रमून जेजू मारिफांत बसयलेलें सस्नीक दायज जोडूंक आमची भाव भयणी गेल्यान तांकां आमी ससनाचो विशय मागता सर्वांतरलेल्या बावडत्यां पासत आज मागता अश्विन आनी कुटुंब कॅनडा तावन देवादीन लाजरस फेर्नांडीसाच्या आत्म्या पासत मागतात शिरवान तावन देवादीन मेरी सबीना पेरेराच्या आत्म्या पासत मागतात दुबय तावन जेतू फेर्नांडीसाच्या आत्म्या पासत मागतात वकोला तावन फेलिक्स सल्डानाच्या आत्म्या पासत मागतात आनी सल्डाना कुटुंबांत अंतरलेल्या सर्व बावडत्यां पासत मागता फ्लोरी डिसोजा अंधेरी इस्ट तावन रोजारियो मिनजसाच्या आत्म्या पासत आनी
मॅनेजर्स कुटुंबानंतरलेल्या सर्व बावार्थ्यां पासत मागता फ्लोरी डिसोजा अंधेरी ईस्ट टाउन. देवादीन लॉरेन्स आणि पाउलिन डिसोजाच्या आत्म्या पासत मागतात पेरमोदे टाउन. देवादीन लिली मेंडोन्साच्या आत्म्या पासत मागतात कणाजार टाउन. 90 आणि 3 वर्सांचो जल्माचो उडास काढणं देवादीन जुडीत मस्करेनेस हिच्या आत्म्या पासत मागतात मँगलोर टाउन. देवादीन जास हाच्या आत्म्या पासत मागतात मँगलोर टाउन. देवादीन चार्ल्स मस्करेनसच्या आत्म्या पासत मागतात बारकोर टाउन. देवादीन थॉमस पियाद मस्करेनसच्या आत्म्या पासत मागतात मलाड ईस्ट टाउन. देवादीन जॉन कार्डोजाच्या आत्म्या पासत मागतात पालाडका टाउन. देवादीन साल्वादोर फेर्नांडीसच्या आत्म्या पासत मागतात बेलतंगडी टाउन. देवादीन साल्वादोर फेर्नांडीसच्या आत्म्या पासत ताच्या जल्मा उडासा बाबतीन मागतात उजिरे टाउन. देवादीन रेमी डिसोजाच्या आत्म्या पासत मागतात पेरमुदे टाउन. अंतरलेल्या 15व्या वर्साचो वार्षिकोत उडास काढणं देवादीन बेनेडिक्ट मेल्विन रोझारियोच्या आत्म्या पासत मागतात फळनीर टाउन. देवादीन कॅल्विन पेरेराच्या आत्म्या पासत मागतात हिरेबैल टाउन. जल्मा दिसाचो उडास काढ देवादीन आल्बर्ट मोंटेरोच्या आत्म्या पासत मागतात पुना टाउन. हे आमच्या भावा भयणीक ससनाचो विशय आमी मागता. आमची जिणी पयन आमी मुंदरून व्हरूंक आसा. देवाचो आदार ताका गरज आसा म्हणलें समजून सक्रामेंतांतले जेजूचे आशिर्वाद जोडूंक आमकां आमी आयती करया. Yes, 74, page 53. सम्या तुझे पहिले येणे नियाळून तुझ्या दुसऱ्या येण्याक मोगान अत्रेकताव तुझे मनपण जीवनपण संभ्रमण अर्गा बलिदान हे भक्तीन भेटयताव बापाचे खोशेक तो खालसालोय मनीसावन्या संस्रांतची येलोय शुभ वर्तमान लोकाक पगटले सगळींचे दार आमकां उखडले. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो. तुमच्या सोवे आसो. ख्रिस्त थंय मोगाच्या भावना आणि भयणीनो एक कुटुंब जावन हे मिसाचें बलिदान भेटोवंक आमी सांगाता जमल्या आसा. विशेष रितीन स्नान दातार जुआंच्या जल्मा विशीं आमी नियाळण आयच्या दिसा आमकां दिल्लें मिसांव समजून घेवंक सोमी आमकां उलो दिता. त्या खातीर दैरादीक जावन सोमयाचेर पातयेवन आनी विशेष रितीन तो आमचेर काकुळट दाखयता म्हणलें नियाळण हे मिसाचें बलिदान आमी भेटयता आसतना आमचें उणेपण अस्कत काय आमी ओळखून घेवया. देवा मुखार कालतें जावन हें जिवीत आमचें ताका मानता तसलें जावन जियोवच्याक गरज असो आदार ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी मागया. सगळे आमचे उणेपण संचाक देवाचो आदार मागोवन म्हणया. हांव पातकी सरपदवेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता. मनान चिंतून तोंडांत उसारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध.
या पसत भगवान सदान संकवार मरियेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर्व पदवेदार देव आमची काकुळट करूं आनी आमची पातकां बगसून ससनाच्या जिविताक आमकां पावो. आमेन. सुमिया काकृत कर, सुमिया काकृत कर, क्रिस्ता काकृत कर, क्रिस्ता काकृत कर, सुमिया काकृत कर, सुमिया काकृत कर. प्रार्थुया. सर्व पदवेदारांनी ससनाच्या देवा मनुष्य सैबान तुज्या अनंत पुताच्या जल्माचो दीस लागीं पावलो. अनंत आनी सर्व शक्तिवंत जावन येवकार मरयेचे उदरी तो सक्त मनीस जालो आनी आमचे मदें जियोंक आयलो. ताचे वरवीं आमकां तुज्या किरकोळ साकरांक तुजी काकुळट मेळो म्हूण मागता. त्याच आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवय पवित्रत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससनाक. आमेन. मालाकी प्रवाद्याच्या पुस्तकांतलें वाचप. सर्वेस्पर देव अशें म्हणटा, पळया म्हाका एक वाट तयार करूंक हांव म्हज्या दुताक धाडटलो आनी तुमी सोदतात तो सोमी अवचित्य आपल्या मंदिरांत येतलो. तुमी आत्रेकतात तो कराराचो दूत येतलो म्हणटा दळबारांचो सर्वेस्पर. ताच्या येण्याच्या दिसाक कोण विरोध करूंक शकात? तो प्रत्यक्ष जाताना कोणाच्यान उबो रावोंक जायत, कित्याक तो सोनाराच्या उज्या सारको, दोबयाच्या खारा सारको, रुपे नितळ आनी निर्मळ करतल्या सोनारा भाशेन तो आपल्या आसनार बसतलो. लेवीच्या पुतांक तो नितळ करतलो, रुपया आनी भंगारा परी तो तांकां निर्मळ करतलो. तेन्ना प्रामाणीकपणी सर्वेस्पराक भेटवण्यो करूंक तांच्यान जातलें. जशें आदल्या काळार पुर्विल्ल्या वर्सांनी जुदाच्यो आनी जेरुजालेमाच्यो भेटवण्यो सर्वेस्पराक मानतल्यो, तशें आतां त्यो ताका मानतल्यो. पळया, सर्वेस्पराचो वर्तो आनी भिरांकूळ दीस येवचे आदीं हांव एलिया प्रवाद्याक तुमचेशी धाडटलो. हांवें देश नासाच्या शिरापाकाल गलेण्या जावच्याक तो बापायची काळजां भुरग्याशी ओडटलो आनी भुरग्याची काळजां बापायशी ओडटलो. देवाचे उतार हे. देवाचे व्हड उपकार. श्लोक. तुमच्यो तकल्यो उखोन धरा, कित्याक तुमची सोडवणो लागीं पावल्या. तुमच्यो तकल्यो उखोन धरा, कित्याक तुमची सोडवणो लागीं पावल्या. तुजो वाटो म्हाका वळखूंक दी सर्वेस्परा, तुजे मारोग म्हाका दाखय. तुज्या सताच्या मार्गान म्हाका चलोवन व्हर, म्हाका शिकय, कित्याक तूं म्हजो देव, तुमचो म्हजो तारोक. श्लोक. तुमच्यो तकल्यो उखलून धरा, कित्याक तुमची सोडवण लागीं पावल्या. सर्वेस्पर बरो आनी उतराक सुकाना तो. वाट चुकलेल्यांक तो सरके वाटेक हाडटा, कालत्यांक सताच्या मार्गान तो चलोवन व्हरता, दुबळ्या धाकट्यांक आपल्यो वाटो तो दाखयता. श्लोक. तुमच्यो तकल्यो उखलून धरा, कित्याक तुमची सोडवण लागीं पावल्या. ताचो करार पाळटल्यांक आनी ताची विधी नियमां सांबाळटल्यांक ताच्यो वाटो सगळ्यो मोगाच्यो आनी सताच्यो. आपली भक्त करतल्यांक सर्वेस्पर आपलें काळीज उगडटा, फकत तांकां आपल्या कराराचो अनुभव तो दिता. श्लोक. तुमच्यो तकल्यो उखलून धरा, कित्याक तुमची सोडवण लागीं पावल्या. उद्गार. Alleluia, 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 Alleluia. जनांगाच्या राया आनी पवित्र सभेच्या बुन्यादी पत्रा ये आनी दोळींतावन तुवें रचलेल्या मनशाक सोडय.
Alleluia, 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 Alleluia. सर्वेस्वर तुमचे सोवे असो. तुमच्या सोवे असो. लोकाप्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका येसुमिया. प्रसूतपणाचे दीस भरती जातच एलिझाबेतीन एक चरक्या भुरग्याक जल्म दिलो. सर्वेस्परान तिचे थंय वरती दया दाखयली म्हणले खबर तिच्या सेत समार्यांक आनी सैऱ्या दैऱ्यांक मेळ्ळी आनी ती येवन तिच्या संतोषांत वांटेली जाली. उपरांत 8व्या दिसा ती बाळकाक सुन्नत करूंक आयली आनी ताका जाकारी म्हूण ताच्या बापायचें नांवच दिवचार आसलें. पूण ताची आवय तें नांव नाका, ताका जुआंव म्हूण नांव दवरूंक जाय म्हणाली. पूण त्या नांवाचो तुज्या दायज्या मदें कोणूच नाम म्हणाली ती. तिचे लागीं तेदवा भुरग्याक कितें नांव दिवचें म्हूण ताची खुशी ते बापय लागीं हात भाशेन ताणें विचारलें. तवळ जाकारीन एक फळी विचारली आनी ताचें नांव जुआंव म्हूण बरयलें. तें पळोवन समेस्त अजाप जालें आनी तेच घडये ताचें तोंड उगडलें आनी ताची जीब सुटली आनी देवाक होगळाप दिवन तो उलोवंक लागलो. तांच्या शेजारची समेस्त भियेलीं. ह्या संगतींची खबर जुदेयाच्या सगळ्या दोंगराळ प्रदेशांत गाजली आनी त्यो आयकल्लीं सगळ्या ह्या विशयांत चिंतूंक लागलीं आनी म्हणालीं हो भुरगो फुडें कितें जावंक पावत. आनी निजाकी सर्वेस्पराचो हात ताचे सोवें आसलो. देवाचे उतर हे. वखणी तुका क्रिस्ता. ख्रिस्त थंय मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, आमच्या सालत्या जिणेंत नितळायेक आमी आद्यता दिता. त्या खातीर नितळ करच्याक विविध वस्तू आमी वापरता, ज्यो आमच्या दिसपट्ट्या उपयोगाक येवच्यो. वस्तू नितळ नात तर आमकांच कितेंगी एक दाक्षेंचे भोगता वा बेजाराय जाता वा आमी नाखुशेन आमची जिणी सारची पळयता. त्याच दिशेन आमचे आत्मे नितळ करचो सोडवणदार हर एक रितीन सगळ्या नितळ करच्या संवसारी वस्तूंच्या की व्हरतो म्हणलें मालाकी प्रवादी इस्रायल परचेक दाखोवन दिता. त्या खातीर आपल्या आत्म्यांत नितळाय दवरच्याक जर तर तें मेळेपण आसा, अंधकार आसा तर तें सारकें दिसना वा नाखुशी भोगता वा संतोश थंयसर ना म्हणलें मालाकी प्रवादी इस्रायल परजेक स्पश्ट करता आनी म्हणटा तुमच्या जिवितांत परजळ फांकोवचो, तुमकां नितळ करचो आनी तुमची जिणे वर्ती करचो एक मुखेली तुमकां येतलो. तो फुडारी हर एक रितीन तुमची जिणी बदलितलो आनी बरेपणाची मेटां तुमकां जियोंक अवकाश करून दितलो. आनी ती वाट तयार करच्याक जुआंवक नमियारलेलें आनी धाडलेलें आमी आयच्या वांजेला मुखांतर आयकूंक शकता. जुआंवचो जल्म जाकारी आनी एलिझाबेथीच्या उतर प्रायर जालो. हर एक रितीन त्या जल्मा द्वारी तांच्या जिवितांत आसली नालिसाय, सर्व बेजाराय, खंत सर्वेस्परा देवान काडून उडयली आनी तांचेर काकुळट दाखयली आनी बेसांवाचो शिवोर तांच्या जिवितांत अनुभव करूंक अवकाश दिलो. हेरां संगी संतोश भरीत जिणेची येवंक तांकां फावो केलें. तेच परी जर तर म्हजें आनी तुमचें काळीज नितळ आसून सोमयाक आमी स्वागत करता. खंडीत जावन सर्वेस्पर देव आमचेर काकुळट दाखयता. ताचेर केंद्रीत जाल्ली जिणी जुआंव बाप्तिस्ता बरी आमी जियेता तर आमच्या जिणयेंत सोमयाक परगटचें मिसांव आमी केल्ल्यांत आमकां दादोसकाय लाभता, संतोश लाभता आनी सर्व रितीनी संतोशाची जिणी आमची जाता.
देखून हे मिसाचें बलिदान भेटयत आसतना विशेष रितीन सर्वेस्पराची कृपा आमी मागया, जशें आयच्या वांजेलाचें अकरेचें वाक्य सर्वेस्पराचो हात ताचे सोबे आसलो म्हणलें उतर आमच्या जिवितांत खरें जावं दी. जी भावार्थाची जिणी जी येता आसतना सर्वेस्पर आमकां आदार दिता म्हणलें जुआंव बाप्तिस्तान ताच्या जिविता मुखांत दाखोवन दिला. तेंच जिवीत जियोवच्याक आमच्या ह्या जिविता पयणार आमी प्रयत्न करया. आमेन. C77 page 131. संतोष बरीत काळसान उंडो आणि वायन हान वेदी सशीन येता बलिदान भेटयता. स्वीकार करये बापा पवित्र कर ही दाना तांचे वरवीं आमकां लाभो आशीर्वादा. स्वीकार करये बापा पवित्र कर ही दाना तांचे वरवीं आमकां लाभो आशीर्वादा. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदारा देव बापाक मानतात असलें जावं म्हण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी मेमेक आमच्या नक्या पवित्र सभेच्या दावाक सर्वेस्पर मानून घेव. देवा आमच्या बापा, ह्या बलिदानान तुजी खरी भक्ती संपूर्णायेन आमी करूंक पावता. ताचे वरवीं तुजें बोगसाणी आमकां संपूर्णायेन मेळो आनी आमच्या सोडवणदाराचो जल्म शुद्ध निर्मळ काळजांनी आमी संभ्रमूंक पावो. हे आमी मागता आमच्या सुमया जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमच्या सवय आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परांतय उबारता. सर्वेस्पर आमच्या देवाक दिन वासोया. पयश आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सरपदवेदरा आनी ससनाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तो येतलो म्हूण सगळ्या प्रवाद्यांनी परगटलें उतरां वरत्या मोगान अंकुवार मायेन ताका सांबाळलो. जुआवन ताची वाट तयार केली आनी तो पावतच ताची वळख दिली. आपल्या जल्माचे परबेक संतोषान तयार जावच्याक ताणें आमकां फावो केलें. तो आमचे मदें येवचे वेळी प्रार्थना करून जागृत रावलेली. ताका मेळो आमी सगळीं गितां गावून वाखाणणेची. देखून आतां देवदूतां बराबर आनी सर्गींच्या सर्व दळबरां संगाती तुजे महिमेचें कीर्तन आमी निरंतरी गायता. पवित्र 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 दळबारांचो सर्वेस्पर तूं. सगळ्यांनी संसार भरला तुज्या वैभवान. ओ सगळीं तुका जय. ओ सगळीं तुका जय. सर्वेश्वराचे नावे येता ताका जय जय. ओ सगळीं तुका जय. ओ सगळीं तुका जय. बापाक रोसूं पवित्र तुमचो सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्रत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले सुखुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो.
तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सुमेस घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पूंची. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वसलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सुमेस घेयात आनी हांतलें पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासणी कराराचें हें रगत, पातकांचें बक्षणें मेळच्याक तुमचे पसत आनी सुमेस्त मनशां पसत हें वारवतलें, हें म्हज्या उगडासा करात. बावटसो गुट परगटूया. जिसू मेलो, जिसू जीवन साला, जिसू नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणेची काल्स तुका समर्पिताव. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका आदीन वाचताव आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतेल्या आमा सुमेस्तांक पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हण आमी नम्रतायेन मागताव. सर्वेस्पराक्य प्रितुमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगेवन बापा, पिटर पावल आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याजकी वर्गां बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यांत त्या आमच्या भावा भयणीची काकुळट कर. तांकां आनी तुजी इश्टगातीन मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजें परजळीत मुखामोड पळोवंक फावो कर. आमा सुमेस्तांची दया कर म्हण आमी मागताव. अंकुवार मरिये देवाचे माये सांगाती, भगेवन जुजे तिचो पती, भगेवन धर्मदूता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपदवेदार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन. आमच्या सोडवणदाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन भक्तीपणान म्हणोवया. आमच्या बापा सर्गेंच्या, तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी कुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव, तशें आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळण्या पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परासर वायटांतली आमकां निवार. दये करून ह्या जिवितांत सवस्तकाय आमकां दी. सर्गींचे बाग आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताची येणे बरोवशान अत्रेकतेल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर्वाकांतांतली वाटय. कित्याक राजवडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बावटाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं जियेता आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदां काळ तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. एकामेकांक शांती दियात. देवाचे शेळी संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळी संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळी संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. ही जावन आसा देवाची शेळी संसाराचे पाप करता ती. ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपयलेली आमी सर्व सुभागी. सम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावो ना, पूण तुज्या उतरान म्हाका भलायकी मेळटली.
धन्या स्वागत हांव करता तुका म्हजे संगी एक जा सैर्या सगींच्या ये तूं रास कर काळजान म्हज्या ये समिया ये तूं धन्या स्वागत हांव करता तुका मेसाबवारी लोक तुजो जमला मास तुजे सेवच्या काशेता लना वडा सरू अत्रे गानायल्या ससनी खणाक तुझ्या लालेता ये समिया ये तूं धन्या स्वागत हांव करता तुका म्हजे संगी एक जा सैर्या सगींच्या ये तूं रास कर काळजान म्हज्या ये समिया ये तूं धन्या स्वागत हांव करता तुका काळजांत आयिल्ल्या जेजूक आमी अर्गां दिवया विशेश रितीन ताच्या येण्यान आमची जिणी पवित्र जाल्या सर्व रितींनी ताका परगटूंक आनी ताच्या नांवाची स्तुती गावंक ताणें आमकां फावो केला जशें जुआंवच्या जिविताच्या देण्या मारिफांत जाकारी आनी एलिझाबेथीक देवान बेसांवांनी बदलें तशेंच आमची जिणी हर एक रितीन सर्वेस्पर देव ताच्या बेसांवांनी भरता ताचो सांगात आमकां दिता आनी ताच्या आशिर्वादान आमची जिणी जियोवंक आपोवणें दिता तर सुमयाच्या जल्माक आमी तयाराय करता आसतना विशेश रितीन ही कृपा देवात हांव ह्या वखदां आमी मागया प्रार्थुया प्रितीच्या बापा सर्गीच्या जेवणान आमी दोशी जाल्या वता करुणायेन आमची काळजां तुजे शांतीन भर आनी तुजो भोव मोगाचो पूत येतलो तेन्ना पेटलेल्यो दिवट्यो घेवन ताका मेळोंक वचूंक आमकां तयार कर ह्या आमी मागता हांव त्याच तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो तुमच्या सवे आसो सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्रत्मा सर्वांचेर आशीर्वाद घालो आमेन वचून याद क्रिस्तच्या शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडता देवाचे व्हड उपकार सकाराया आमच्या जीवा संसाराच्या सडवणदारा मेळच्याक आमकां बाचावी घेवन येसो गासावी देव तर बेगीन या पळयतळा सलवार कचाक मनशा कोळाक नाच जावं के दीस सोडी नाका ये जेसू आमच्या सोम्या सोडय आमकां पातक्यांक दनिया अमृत आमच्या जीवाच्या ये सोम्या आमच्या मोगाळ पुत्रा सवे अंकवार मरी आशीर्वाद दिव आमकां भगवंत कुर्साचे कृपेन निवार आमकां आमच्या देव आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्मेच्या नांवी